आजच्या दिसाचो आमचो मुखेल सोयरी बाब मनोहर पारेकर, तसोच पाद्री प्रताप नाईक, तसोच दालगाट कोंकणी अकॅडमीचो प्रेसिडेंट बाब पेरमान लोटलीकर, तसोच सेक्रेटरी बाब जुझे साल्वादर आणि मेंबर तोमाजीन कार्दोज, तसोच आमच्या मध्ये हाजीर आसलो फातोर्डाचो एक्स MLA बाब दामू नाईक, आणि तसोच दालगाट ग्रुपाचे मेंबरांक आणि तशेंच गोंयचे म्हणजे कोंकणी उलोवपी भाव भयण. आज आमी एकठांय जाले हांगा जी कोंकणी भाशेक लागून जे हाचो ग्रुप आसा देखून ही कोंकणी भास आमची इगोर्जींनी पाद्रींनी सांबाळल्या आणि आज पासून ती भास आमची इगोर्जीन चलता, आणि जी भास इगोर्जीन चलता ती फकत काळजात चलता. ही कोंकणी भास जे पर्यंत इग्रोज आसा, जे पर्यंत इगोर्जींनी मिसां आसात, ती कोंकणी भास केन्नाच मरची ना ही म्हाका खात्री आसा, आणि गोंयकार भाव सांबाळटले म्हणून हांव जरूर जाण. तर सगळे गोंयकार भावांचे तरी मागता सदांच आमची भास आमी ही सांबाळची. ही रोमन लिपी जी आसा ती काबार जावन दिवची न्ही, कित्याक यादलो लोक आमचो सांबाळून आयला. आनी तुमी जाणा आसतली कोणाक चेडवाक काजार जावपाक सोयरीक आसली जाल्यार आवय आनी ताची गोंयची जाताली चेडून चीड बरोवंक जाणा कांबळो. तर हे चिडीचे एक इस्कॉल आसले जे शिकोवंक एक ट्युशन कशें दितात ते भाशेन आतांच्या भुरग्यांक एक गांवांत एक ग्रूप असो आसलो, आनी ती एक टिचर ती कोंकणी चीड बरोवंक शिकयताली चेडवांक व चेड्यांक. आदली कोण विचारीन आसलो कितले शिकला काय म्हणून, कोंकणी चीड बरोवंक जाय काय म्हणून विचारताली, आनी आज ती चीड बरयताली ती तेच मायक आमी सोडून आनी खंयच्या रस्त्यार आसात, तर ते मायक आमी हें मातशी गरज आसा. तर हांव मागता गोंयच्या लोकांचे थंय जे रोमन लिपी आसा ती आमी सांबाळची, आनी हेचे पासत आमी कितें तरी कंट्रिब्यूट करचें म्हणून म्हाका अशें दिसता. तर ही भास रोमन लिपी जाय म्हणून हांवें असेंब्लींतूय उलयल्लो. तर ही आमकां कशी मेळटली ती आमकां 5वी क्लास पासून एक सब्जेक्ट जे भुरग्यांक आसूंक आनी बरोवंक इतलेंच आयल्यार पुरो ही भास सांबाळूंक, कित्याक ती सांबाळप वयता म्हणून. आनी हें मागता हांव गोवोरमेंटाचें आज ना फाल्यां हें जातलें म्हणून खात्री दवरून हांव फुडें वयता. म्हाका हें सांगप जायते जाण जे कोंकणी उलोवपी आसात ते असेंब्लीच्या टायमार फोर्स करताले आमचे गांवचे भुरगे सांगूंक पारेकार आसा तो कितें ना कितें गोंयकारांचे पासत करतलो, आनी हें उतर घातल्यार आज ना फाल्यां तो हाचेर लक्ष दितलो म्हणून. तर म्हाका दिसलें अशें जो कायदो म्हणून म्हणजे ड्युटी म्हणून जी ड्युटी आनी एक मान दिवंक माय भाशेक ओ मायक मान दिवंक जाय म्हणून हांव सदांच हे दालगाट कोंकणी अकॅडमीचे बराबर आसा.
आमच्या सीएमाक जे कार्डजन सांगला ते तांकां एक ऑफिस दिवंक सीएमाचे ते मागला आनी सीएमान करतलो म्हणून अशी खात्री आसा आनी हांव शुअर जाणा जे सीएम आसा तो केन्नाच ना म्हणचे ना असली बरी कामां करूंक तो सदांच फुडें आसा आनी इतल्या गोंयकारांक ताचेर खात्री आसा जे गोंयकारांचे पासत तो वावरता जाणा आसतली गोंयकारांक लागली लक्ष्मी चेडवांक लागून खूब मिनती करून ताणें एक स्कीम काडली तशेंच जे 60 वर्सांचे आसा तांकांय स्कीम काडली आसा 1000 तो ताणें 2000 केल्यात असले स्किमी करून गोंयकारांचो हुस्को आसा तो गोंयकारांक केन्ना सांडचो ना आनी कोंकणी रोमन लिपी केन्नाच तो सांडचो ना आमकां जाता इतले बेगीन आमच्या सीएमान दिवचें म्हणून मागता मोगाल भाव भयणांनो कोंकणीचो आमी मोग करतात तर आमच्या भुरग्यांक आमी कोंकणींतल्यान दोतोर शिकयतात कोंकणी आमी मिरसायबा वयतात तर आमी हे कोंकणी बूक घेवन वो कोंकणी रोमीन लिपीन बरयल्ले बूक घेवन आमच्या भुरग्यांक आनी तशेंच हे कोंकणी लिपी कोंकणी दालगत कोंकणी अकादेमी हांकांय सपोर्ट करूं म्हणून मागता तुमच्या थंय आनी सगळीं तुमी हाजीर जाल्ली म्हणून आजच्या दिसा खूब उमेद दिसली हेनूय आमीच तांचे बरोबर आसा म्हणून गोंयचोय लोक आसा म्हणून अशें दिसलें म्हाका आनी हें पळोवन तुमकां सगळ्यांक म्हणजे काळजान खूब खुशी अशी भोगली कित्याक कोंकणी रोमी लिपीन बरोवपी वो आसपी अजुनूय मोगी आसा म्हणून दिसता तर तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं